म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो नमस्कार. आमी सगळे जाणात आयज मेजर ध्यानचंदजींची जल्म जयंती आनी आमचो देश तांचे यादी खातीर हो राष्ट्रीय खेळां दीस म्हणून मनयतायत बी. हांव चिंत्तालों घडये ह्या वक्तार मेजर ध्यानचंदजींचो आत्मो जंय खंय आसतलो खूब खुशाल जाल्लो आसतलो, कारण संवसारांत भारताच्या हॉकीचे धोल बडोवपाचें काम ध्यानचंदजीनूच केल्लें आनी 4 दशकां उपरांत सुमार 41 वर्सांनी भारतांतल्या तरणाट्यांनी चले चलयांनी हॉकी परत जितीजिवी केली. आमकां आनी कितलींय पदकां मेळूं, पूण जो मेरेन आमकां हॉकींत पदक मेळना तो मेरेन भारतांतल्या खंयच्याच नागरिकाक जैताची खुशी जायना. आनी हे खेपे आमकां ऑलिंपिकांत हॉकीचें पदक मेळ्ळें, तें बी 4 दशकांनी. तुमी कल्पना करात, मेजर ध्यानचंदजींच्या काळजाक, तांच्या आत्म्याक तें जंय आसात थंय कितली खोशी जाली आसतली. ध्यानचंदजीन आपली पुराय जीण खेळाक ओंपिल्ली आनी आयज देशाच्या तरणाट्यां मदीं, चले चलयां मदीं खेळा विशीं आकर्शण तयार जालां. भुरगीं खेळांत हुशार आसल्यार आवय बापूय बी खूश जातात. ही जी उमळशीक आसा न्ही, म्हाका दिसता हीच मेजर ध्यानचंदजींक खरी खुरी आर्गां. वांगड्यानो, जेन्ना केन्ना खेळाची गजाल येता तेन्ना सभावीकपणान पुराय तरणी पिळगी दोळ्या मुखार उबी रावता. आनी जेन्ना बारीकसाणेन आमी हे तरणे पिळगेक पळयतात, कितलो बदल दिसता आमकां तांचे मदीं. तरणाट्यांचें मन बदल्लां. आदल्यो पद्दती आनी आदल्या तरांक कुशीक सारून तरणाटें मन आयज कितें तरी नवें करूंक सोदता. आंखून दिल्ल्या मार्गावेल्यान चलपाक सोदिना हें तरणें मन. ते नवे मार्ग तयार करपाक सोदतात. अननोन सुवातांनी पांय रोवपाक सोदतात. मोख नवी, उद्देश नवो, मार्ग नवो आनी आकांक्षाय नवी. आरे, एक फावट मनार घेतलें काय हें तरणें मन मागीर फाटीं फुडें पळयना, तुटून पडटा ताचेर. रात दीस मेहनत करता. आतां हेंच पळयात, कांय दिसां पयलीं भारतान आपलो स्पेस सॅक्टर ओपन केलो. म्हणटा म्हणसर तरणे पिळगेन ही संद उखलून धरली. कॉलेजी आनी युनिव्हर्सिटींनी शिकपी स्टुडंट्स आनी प्रायवेट सॅक्टरांतले तरणाटे मुखार सरल्यात. म्हाका खात्री आसा, फुडाराक असली कितलींशींच सॅटेलायट्स आसतलीं जीं आमच्या तरणाट्यांनी, आमच्या विद्यार्थ्यांनी, आमच्या कॉलेजींनी, आमच्या युनिव्हर्सिटींनी, लॅबांनी काम करतल्या स्टुडंट्सांनी तयार केल्लीं आसतलीं. तेच भशेन आयज खंयूय पळयात, खंयच्याय परिवारांत पळयात, कितलोय गिरेस्त परिवार आसूं, शिकिल्लो आसूं, त्या परिवारांतल्या तरणाट्यां लागीं उलयशात जाल्यार आपल्या परिवाराचे परंपरेक शेंवटून मारून तो सांगता, हांव स्टार्टअप करतलों, स्टार्टअपांत वतलों. हाचोच अर्थ रिस्क घेवपा खातीर ताचें मन तयार जालां. आज ल्हान ल्हान शारांनी लेगीत स्टार्टअप कल्चर तयार जालां. म्हाका हातूंत फाल्यांचो फुडार स्पश्ट दिसता. आतां कांय दिसां पयलीं देशांत खेळण्यांचेर भासाभास चलताली. हो विशय जेन्ना आमच्या तरणाट्यांचे नदरेक आयलो तेन्ना तांणी थारायलें पुराय संवसारांत भारतांतल्या खेळण्यांची खाशेली सुवात तयार करप. ताचेर तांचे नवे नवे प्रयोग आज चालू आसात. संवसारभर खेळण्यांचें व्हडलें मार्केट आसा. कांय न्ही म्हळ्यार 6-7 कोटींचें मार्केट. तातूंत सध्या भारताचो वांटो खूब उणो आसा. पूण खेळणीं कशीं तयार करची, खेळण्यांची विविधता कितें, खेळण्यांची टॅक्नॉलॉजी कितें, चायल्ड सायकॉलॉजीक मतींत घेवन खेळणीं कशीं तयार करप, हाचेर आयची तरणी पिळगी लक्ष केंद्रीत करपाक लागल्या. आपापले परीन कॉन्ट्रिब्यूट करपाक लागल्या. वांगड्यानो, आनीक एक गजाल जाका लागून मनाक खुशालकाय भोगता आनी विश्वास आनिकूय घटमूट जाता. कितें तें? तुमी केन्नाय मार्क केलां, सरसकट आमचो एक स्वभाव जाल्लो, चल्ला जावं रे कितें जाता तें. पूण हांव आतां बारीक नदर मारता जाल्यार आयचो तरणाटो सर्वश्रेश्ठ जावपाचेर आपलें लक्ष केंद्रीत करपाक लागला. सगळ्यांत बेस्ट तें करपाक सोदता, सगळ्यांच्याकूय बरे तरेन करपाक सोदता. हीच फाल्यां आमच्या देशाची एक व्हड शक्ती कशी उबी जातली. वांगड्यानो, हे खेपे ऑलिंपिकाचो खुबूच प्रभाव पडला. ऑलिंपिक सोंपता म्हणसर
पॅरालिम्पीक सुरू जाला. संवसाराचे तुळनेत घडये आमची कामगिरी उणी जाल्ली आसत, पूण आमच्या खेळाच्या जगांत खूब कितें जालें. विश्वास तयार जावपा सारकें जालें. आयचो तरणाटो फकत स्पोर्ट्सा कडेनूच नदर लावन बसला अशें कांय ना. ताचे कडेन संबंदीत शक्यताये कडेनूय तो पळयता. ताची पुराय इकोसिस्टम जाणा जावन घेवपाक सोदता. ताचें सामर्थ्य समजून घेता आनी खंयच्या ना खंयच्या रुपान स्वताक ताचे कडेन जोडपाक पळयता. आतां तो कन्व्हेन्शनल गजालींकूय फुडें वचून न्यू डिसिप्लिन्स आपणावपाक लागला. आनी म्हज्या देशवासियांनो, जेन्ना इतलो मोमेंटम आयला, दर एका परिवारांत खेळांचेर चर्चा सुरू जाल्या, तुमीच सांगात म्हाका, हो मोमेंटम आतां थांबोवपाचो? निखालस ना. तुमी म्हजेच वरी चिंतता आसतले. आतां देशांत खेळ, स्पोर्ट्समन स्पिरीट थांबपाक जायना. ह्या मोमेंटमाक पारिवारीक जिणेंत, सामाजीक जिणेंत, राष्ट्राचे जिणेंत मजबूत करपाक जाय. उर्जेन भरपाक जाय. सतत नवे उर्जेन. जावं घरांत, जावं भायर, जावं गांवांनी, जावं शारांनी आमचे खेळाचे ग्रावंड भरिल्ले आसपाक जाय. सगळें खेळूं, सगळें फुलूं. तुमकां याद आसा, हांवें लाल किल्ल्यावयल्यान सांगिल्लें, सबका प्रयास. हय, सगळ्यांचे प्रयत्न. सगळ्यांच्या प्रयत्नांतल्यानूच भारत खेळांनी नवे उंचायेर पावपाक शकता. तो हक्क तांचो. मेजर ध्यानचंदजीन जो मार्ग दाखयला, त्या मार्गाचेर फुडें वचप ही आमची जापसालदारकी. खूब वर्सांनी हो असो वेळ आयला, जावं परिवार, जावं समाज, जावं राज्य, जावं राष्ट्र एका मनान सगळे एकठांय येवंक लागल्यात. म्हज्या मोगाळ तरणाट्यांनो, हे संदीचो फायदो घेवन वेगवेगळ्या स्पोर्ट्सांनी आमकां प्राविण्य मेळोवपाक जाय. गांवांगांवांनी खेळांच्यो सर्ती सतत चालू उरपाक जाय. सर्तींतल्यान खेळाची उदरगत जाता. तातूंतल्यानूच खेळगडे तयार जातात. चलात तर आमी सगळे देशवासी हो मोमेंटम जितलो फुडें व्हरपाक शकतात, ते खातीर जितले योगदान दिवपाक शकतात, सबका प्रयास हो मंत्र हातूंतल्यान साकार करून दाखोवया. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, फाल्यां जल्माष्टमीचें महापर्वूय आसा. अष्टमीचें पर्व म्हळ्यार भगवान श्रीकृष्णाच्या जल्माचें पर्व. भगवानाची सगळीं स्वरुपां आमी जाणात. नटखट कन्हैया धरून विराट रूप घेवपी कृष्णा मेरेन, शास्त्र सामर्थ्यासावन शस्त्र सामर्थ्या मेरेनचो कृष्ण, जावं कला, जावं सौंदर्य, जावं माधुर्य, जळाथळांत कृष्ण आसा. हांव हें इतल्या खातीर सांगता कारण अष्टमीच्या कांय दीस पयलीं हांवें एक मजेशीर अणभव घेतलो. तो तुमकां सांगचो कसो दिसता. तुमकां याद आसतली, ह्याच म्हयन्याच्या 20 तारखेर भगवान सोमनाथ मंदिराच्या निर्माणाच्या कार्याचें लोकार्पण जालां. सोमनाथ मंदिरा कडल्यान 2-3 किलोमिटरांचेर भालका तीर्थ आसा. हें भालका तीर्थ म्हळ्यार जंय भगवान कृष्णान हे धर्तरेचेर हांगा आपलें निमणें खीण सारिल्लें ती सुवात. एके भशेन तांच्या लिलांची समाप्ती हांगा जाल्ली. त्या पुराय वाठारांत सोमनाथ ट्रस्टाची उदरगतीची कितलींशींच कामां चल्ल्यात. हांव भालका तीर्थ आनी थंय जावपी कामां विशींच चिंत्तालों आनी इतल्यान म्हजी नदर एका सोबीत आर्ट बुकाचेर पडली. कोणे तरी म्हज्या घरा भायर म्हजे खातीर हो बूक दवरून गेल्लो. तातूंत भगवान कृष्णाची तरेकवार रुपां आनी चित्रां आशिल्लीं. खुबूच मोनेळ घालपी अशीं चित्रां आनी मिनींगफूल चित्रां. एक एक पान परतिता तितली म्हजी उमळशीक वाडत गेली. जेन्ना सगळीं चित्रां पळयलीं, पुराय पुस्तक वाचलें आनी ताचेर म्हजे खातीर एक संदेशूय आशिल्लो, तो वाचलो तेन्ना दिसलें हे व्यक्तीक मेळपाक जाय. म्हज्या ऑफिसान तिचे कडेन संपर्क केलो आनी दुसऱ्याच दिसा तिका मेळपाक आपयलो. तो आर्ट बूक पळोवन आनी श्रीकृष्णाची वेगवेगळीं रुपां पळोवन म्हजी उमळशीक तेंगशेर पाविल्ली. तेच उमळशिकेंतल्यान म्हजी भेट जाली जदुरानी दासीजी कडेन. अमेरिकन अस्तुरी ती. जल्म अमेरिकेन जाला. ल्हानाची व्हड अमेरिकेन जाल्या. मात आतां इस्कॉनची वांगडी आसा. हरे कृष्ण चळवळीची वांगडी. आनी तिचें खाशेलेपण म्हळ्यार भक्ती आर्टा भितरली तिची कुशळटाय. तुमी जाणात आसतले, 2च दिसांनी 1 सप्टेंबराक
इस्कॉनचे संस्थापक श्रील प्रभुपाद स्वामीजी हांची 125वी जयंती आसा. ताकाच लागून जदुरानी दासीजी भारतांत आयिल्ली. म्हाका एकूच प्रश्न पडिल्लो, जिचो जल्म अमेरिकेन जालो, जी भारतीय भावना कडल्यान इतली पयस आसा, तिणे भगवान कृष्णाची इतली सोबीत चित्रां कशी कितें चितारली. खूब वेळ उलयली आमी, पूण तातूंतलो थोडोच वांटो तुमकां आयकुपाक दिता. जदुरानी जी, हरे कृष्णा. I have read जदुरानीजी, हरे कृष्ण. भक्ती आर्टा विशीं हांवें चड वाचिल्लें ना, पूण आमच्या आयकुप्यांक ताचे विशीं सांगात. तुमची ही आवड खऱ्यांनीच तोखेवपा सारकी. जदुरानीजी, भक्ती आर्टांत एक बरप आसा. ही कला मन वा कल्पनेंतल्यान येना, तर ती कशी आदल्या वेदकालीन ब्रह्म संहितेंतल्यान येता तें सविस्तरपणान सांगपी बरप. वे ओमकाराय पतितम स्किलतम सिकंद. वृंदावनांतल्यान गोस्वामीजी कडल्यान सरळ भगवान ब्रह्मा कडल्यान ईश्वरः परमः कृष्णः सच्चिदानंद विग्रह. तो बासरी कशी वाजयता आनी ताच्यो सगळ्यो संवेदना हेर खंयच्याय संवेदनाक जोडूंक पावतात. श्रीमद भागवतम TCR 9.09. बर्हा पिंड नटवर वपुः कर्णयोः कर्णिकारम. सगळेंच कर्णिकेचें फूल तो कानांत माळटा. कमल पुष्पाचें ताचें पांय पुराय वृंदावनांत भोंवतात. गवळी ताची व्हडविकाय गायतात. भाग्यवान आशिल्ल्यांची मनां काळजां ताच्या बासरी कडेन आकृश्ट जातात. हें सगळें आसा तें आदल्या वेदशास्त्रांत, आनी ह्या ग्रंथांचें सामर्थ्य अतिंद्रियांच्या व्यक्तिमत्वांतल्यान आनी भक्तिभावांतल्यान ह्या भक्ती आर्टांत परिवर्तीत जाता. देखून ही कला परिवर्तनकारी. ही म्हजी शक्त न्हय. मोदीजी, जदुरानीजी, म्हजो आनीक एक वेगळो प्रश्न आसा. 1966 सावन मनान आनी 1976 सावन स्वता तुमचो भारत देशा कडेन संबंद आयला. भारत म्हळ्यार तुमचे खातीर कितें तें सांगशात? जदुरानीजी, प्रधानमंत्रीजी, भारत म्हटल्यार म्हजे खातीर सगळेंच कितें. हालींच हांव राष्ट्रपतींक मेळिल्ली तेन्ना तांकांय सांगिल्लें, तंत्रज्ञाना भितर भारतान पाश्चात्य राष्ट्रां वरीच प्रगती केल्या. मागीर जावं तो ट्विटर, इंस्टाग्राम, आयफोन वा व्हडल्यो व्हडल्यो इमारती. पूण हांव जाणां भारताची खरी व्हडविकाय हातूंत ना. भारत घडलो तो हांगा अवतरिल्ल्या अवतारी पुरुशांक लागून. मागीर जावं तो कृष्णाचो अवतार, शिवाचो अवतार, रामाचो अवतार, हांगाच्यो पवित्र न्हंयो, वैष्णव संस्कृतायेच्यो पवित्र सुवातो. वृंदावन ही तर संवसारांतली सगळ्यांत चड पवित्र सुवात. वृंदावन म्हळ्यार वैकुंठ धामांतलो स्फुर्तीचो स्रोत, द्वारकेचो स्फुर्ती स्रोत, सगळ्या भौतीक निर्मणेचो स्रोत. देखून म्हाका भारत आवडटा. मोदीजी, देव बरें करूं. जदुरानीजी, हरे कृष्ण. थँक यू जदुरानी जी, हरे कृष्णा. वांगड्यानो, संवसारभरांतलो लोक जेन्ना आज भारतीय अध्यात्म आनी दर्शनाचेर इतलो चित्ता, तेन्ना ह्यो महान परंपरा फुडें व्हरपाची जापसालदारकी आमचीय आसा. जें काळा भायरें जालां तें सोडपाकूच जाय, पूण जें कालातीत आसा तें फुडें व्हरपाक जाय. आमी आमचें पर्व मनूया, ताचे फाटली वैज्ञानिकता समजून घेवया, ताचे फाटलो अर्थ समजून घेवया. इतलेंच न्ही, दर एका पर्वांत कितें ना कितें संदेश आसा, कितें ना कितें संस्कार आसात. आमी तो जाणा जावपाक जाय, जगपाक जाय आनी फुडल्या पिळग्यां खातीर दायज म्हणून फुडें व्हरपाक जाय. हांव आनीक एक फावट सगळ्या देशवासियांक जल्माष्टमीची परबी भेटयता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, ह्या कोरोनाच्या काळांत नितळसाणीचेर म्हाका जितलें सांगपाक जाय आशिल्लें तितलें जालें ना. म्हाकाय दिसता नितळसाणीच्या अभियानांत मात लेगीत घाळपण आसूंक फावना. राष्ट्र निर्माण करतना सगळ्यांच्या यत्नांतल्यान कशी सगळ्यांची उदरगत जाता ताच्यो देखी आमकां उर्बा दितात आनी नवें कितें तरी करपाची उर्जाय दितात. एक नवो विश्वास तयार जाता. आमच्या संकल्पांनी जीव भरतात.
आमी जाणात, जेन्ना केन्ना स्वच्छ भारत अभियानाची गजाल येता तेन्ना नांव येता तें इंदोराचें. नितळसाणीच्या मळार इंदोरान आपली एक खाशेली वळख निर्माण केल्या आनी ते खातीर परबी दिवपाक फावो ती इंदोराच्या नागरिकांक. आमचें हें इंदोर कितलींशींच वर्सां जालीं स्वच्छ भारत रँकिंगांत पयल्या नंबराचेर आसा. पूण इतल्यान इंदोराचे नागरीक समाधानी नात. ते आनिकूय फुडें वचपाक सोदतात, कितें तरी नवें करपाक सोदतात. देखून तांणी आतां मनार घेतलां इंदोर वॉटर प्लस सिटी करपाचें. त्या कामाक लागल्यात ते. वॉटर प्लस सिटी म्हळ्यार अशें एक शार जंय ट्रिटमेंट करिनासतना खंयचीच सिवेज उदकाच्या भौशीक स्रोतांनी घालचे नात. हांगाच्या नागरिकांनी स्वता फुडें सरून नाले सिवेज लायनीक जोडल्यात. नितळसाणीचें अभियानूय चलयलां. ताका लागून सरस्वती आनी कान्ह न्हंयांनी येवपी घाण उदक कितलेशेंच उणें जालां. परिस्थिती सुदारल्या ती दिसता नदरेक. आयज जेन्ना आमचो देश स्वातंत्र्याचो अमृत महोत्सव मनयता तेन्ना आमी हें मुजरत याद दवरपाक जाय, नितळ भारत अभियानाचो संकल्प केन्नाच मंद पडपाक दिवपाक फावना. आमच्या देशांत जितलीं शारां वॉटर प्लस सिटी जातली तितली नितळसाण वाडटली. आमच्यो न्हंयो नितळ जातल्यो आनी उदक वाचोवपाचे जापसालदारकेचो संस्कार तयार जातलो. वांगड्यानो, बिहारांतल्या मधुबनांतल्यान एक देख म्हजे सामकार आयल्या. मधुबनींतले डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कृषी विश्वविद्यालय आनी थंयचे कृषी विज्ञान केंद्र हांणी मेळून एक खूब बरो प्रयत्न केला. हातूंतल्यान शेतकारांचोय फायदो जाता आनी नितळ भारत अभियानाकूय नवी ताकद मेळटा. विश्वविद्यालयान फुडाकार घेतिल्ल्या ह्या अभियानाचें नांव आसा सुखेत मॉडेल. सुखेत मॉडेलची मोख आसा गांवांतलें प्रदुशण उणें करपाची. ह्या मॉडेला खाला गांवांतली घाण आनी घरां आनी शेतांनी तयार जावपी कोयर एकठांय करतात आनी ताचे बदला गांवकारांक गॅस सिलिंडरा खातीर पयशे दितात. एकठांय जातात त्या कोयराचें वर्मी कंपोस्ट करतात. म्हटल्यार सुखेत मॉडेलाचे 4 फायदे आसात. पयलो म्हळ्यार गांवाक प्रदुशण मुक्ती, दुसरी म्हळ्यार घाणींतल्यान मुक्ती, तिसरी म्हणल्यार गांवकारांक रांदपाचे गॅस सिलिंडराचे पयशे आनी चवथें म्हणल्यार शेतकारांक जैवीक खाण. तुमीच चिंतून पळयात, अशे तरेच्यो प्रयत्नांतल्यान आमच्या गांवांची शक्त कितली वाडटली. आत्मनिर्भरता म्हणल्यार हीच न्ही. देशांतल्या दर एक पंचायतीक म्हजो उलो. तुमी अशें कितें तरी करपाचें चिंतात आनी वांगड्यानो, जेन्ना तुमी एक मोख घेवन मुखार सरतात तेन्ना ताचें फळ मेळटाच मेळटा. आतां तामिळनाडूंतल्या शिवगंगा जिल्ल्यांतली कांजीरंगाल पंचायतूच पळयात. ह्या येद्याशा पंचायतीन वेस्टांतल्यान वेल्थ तयार करपाचो एक मॉडेल तयार केला. गांवच्या लोकांक वांगडा घेवन हे ग्रामपंचायतीन कोयरांतल्यान वीज निर्माण करपाचो एक थळावो प्रोजेक्ट घातला. सगळ्या गांवांतलो कोयर एकठांय करतात आनी तातूंतल्यान लायट तयार करतात आनी उरिल्लो आसात तो प्रोडक्ट किटनाशक म्हणून विकतात. दिसा 2 टन कोयरांतल्यान लायट तयार करपाची क्षमता आसा ह्या प्लांटांत. हे लायटीचेर गांवांतल्यो स्ट्रीट लायट्स चलतात आनी हेर गजालीं खातीरय बी ही वीज वापरतात. ताका लागून पंचायतीचो पयसो साल्वार जाता. तो मागीर दुसऱ्या कामां खातीर वापरपाक मेळटा. आतां म्हाका सांगात, तामिळनाडूंतल्या शिवगंगा जिल्ल्यांतल्या ह्या येद्याशा पंचायती कडल्यान आमी बी प्रेरणा घेतले काय ना? वालोर त्या लोकांक. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बात आतां भारतीय शिमेपुरतीच मर्यादीत उरिल्ली ना. संवसारभरांत वेगवेगळ्या खाची कोनशांनी मन की बाताचेर भासाभास चल्ल्या. ती आयकून परदेशांत रावपी आमचे भारतीय लोक म्हाका नवी नवीन म्हायती दितात. ताका लागून म्हाकाय परदेशांनी जे वेगवेगळे कार्यक्रम चल्ल्यात ते शॅर करतना खोस जाता. आजूय हांव तुमकां ह्या कांय लोकांची वळख करून दितलो, मात ताचे पयलीं तुमकां एक ऑडियो आयकुपाक दिता. बारीकसाणीन आयकात. नमो नमः सर्वेभ्यः. मम नाम गंगा. भवन्तु शृण्वन्तु रेडियो यूनिटी 90 FM. एक भारत श्रेष्ठ भारत. अहम् एकता मूर्तयाः
मार्गदर्शिका एवं रेडियो यूनिटी माध्यमे आर्जे अस्मि। अद्य संस्कृतदिनम् अस्ति। सर्वेभ्यः बहवः शुभकामनाः अस्ति। सरदार वल्लभभाई पटेल महोदयस्य लोहपुरुषः इति उच्यते। 13विंशतिसहस्रतमे वर्षे लोहसङ्ग्रहस्य अभियानं प्रारब्धम्। 34 टन् परिमितं लोहस्य गलनं कृतम्। झारखण्डस्य एकः कृषकः मृद्गरस्य दानं कृतवान्। भवन्तु शृण्वन्तु रेडियो यूनिटी 90 FM, एक भारत श्रेष्ठ भारत। वांगड्यानो, भास तुमकां कळीच आसतली. ह्या रेडिओचेर उलयतात ते संस्कृतांतल्यान आनी उलयतात ती आसा आरजे गंगा, गुजरातांतल्या रेडिओ जॉकी ग्रुपाची एक वांगडी. तिचे आनिकूय वांगडी आसात, आरजे नीलम, आरजे गुरू आनी आरजे हेतल. हे सगळे एकठांय येवन केवडियांत संस्कृत भाशेचो मान वाडोवपा खातीर वावुरतात. आनी केवडिया म्हणल्यार तुमी जाणात, थंय संवसारांतलो सगळ्यांत व्हडलो स्टॅच्यू, आमच्या देशाचो गौरव, स्टॅच्यू ऑफ युनिटी आसा. तेंच तें केवडिया. आनी हे रेडिओ जॉकी हाचे वांगडाय हेर कामूय करतात. गायड म्हणून आपली सेवा दितात आनी वांगडाच कम्युनिटी रेडिओ इनिशिएटीव रेडिओ युनिटी 90 FM हाचें संचालन करतात. हे आरजे आपल्या आयकुप्यां लागीं संस्कृतांतल्यान गजाली करतात आनी संस्कृतांतल्यान तांकां म्हायती दितात. वांगड्यानो, संस्कृता विशीं अशें म्हणटात, अमृतम संस्कृतम मित्र, सरसम सरलम वचः, एकता मूलकम राष्ट्रे, ज्ञान विज्ञान पोषकम. म्हटल्यार आमची संस्कृत भास सरस आसा आनी सरळूय आसा. संस्कृत आपल्या विचारांतल्यान आनी साहित्यांतल्यान ज्ञान विज्ञान आनी देशाच्या एकवटाक पुश्टी दिता आनी ताका घटमुटूय करता. संस्कृत साहित्यांत मानवता आनी गिन्यानाचें अशें दिव्य दर्शन जाता जें कोणाकूय आकर्शीत करपाक शकतलें. हालींच म्हाका कांय लोकां विशीं कळ्ळें. परदेशांत ते संस्कृत शिकोवपाचें कार्य करतात. असोच एक मनीस आसा, श्रीमान रटगर कॉर्टेनहॉर्स्ट, जो जावन आसा आयर्लंडांतलो संस्कृतांतलो नामनेचो विद्वान आनी शिक्षक. तो थंय भुरग्यांक संस्कृत शिकयता. आमचे हांगा पुर्वेक भारत आनी थायलंडाचे मजगतीं सांस्कृतीक संबंद घटमूट करपा खातीर संस्कृत भाशेचें योगदान खूब व्हड आसा. डॉक्टर चिरापत प्रपंड विद्या आनी डॉक्टर कुसुमा रक्षामणी हांणी थायलंडांत संस्कृताचो प्रचार आनी प्रसार करपा खातीर खडेगांठ वावर केला. तांणी थाय आनी संस्कृत भाशेंतलें तुलनात्मक साहित्य रचलां. आनीक एक प्रोफेसर, श्रीमान बॉरिस झाखरीन, रशियेंत मॉस्को स्टेट युनिव्हर्सिटींत संस्कृत शिकयतात. तांणी तर कितलींशींच सोदपत्रां आनी पुस्तकां उजवाडायल्यात. कितल्याशाच संस्कृत पुस्तकांचे रशियन भाशेंत अणकार केल्यात. तशेंच सिडनी संस्कृत स्कूल ऑस्ट्रेलियेंत विद्यार्थ्यांक संस्कृत शिकयतात. हे शाळेंत भुरग्यां खातीर संस्कृत ग्रामर कॅम्प, संस्कृत नाटक आनी संस्कृत दीस अश्योय कार्यावळी जातात. वांगड्यानो, हालींच्या तेंपार जे प्रयत्न जाल्यात ताका लागून संस्कृता विशीं जागरूकता तयार जाल्या. आतां वेळ आयला तो हे दिकेन आमचे प्रयत्न वाडोवपाचो. आमचें हें दायज सांबाळप, वाडोवप आनी नवे पिळगेक दिवप हें आमचें सगळ्यांचेंच कर्तव्य. फुडल्या पिळग्यांचो हक्कूच तो. देखून आमी सगळ्यांनीच आमचे प्रयत्न वाडोवपाक जाय. वांगड्यानो, तुमी जर अशें कितेंय करतात वा हे कार्य करपी कोणाकूय तुमी वळखतात वा असली कितेंय म्हायती तुमचे कडेन आसा जाल्यार उपकार करून #सेलिब्रेटिंग संस्कृत आनी वांगडाच सोशियल मिडियाचेरूय ती मुजरत शेअर करात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, कांय दिसांनी विश्वकर्मा जयंती येतली. भगवान विश्वकर्मा म्हळ्यार विश्वाचें सृजन शक्तीचें प्रतीक. जो कोणूय आपले कुशळटायेन कसली वस्त निर्माण करता, सृजन करता, मागीर ती शिवण विणप आसत,
सॉफ्टवेअर आसत वा सॅटेलायट, ही सगळी विश्वकर्माचींच रुपां. आयज संवसारांत स्किलाची वळख नवे तरेन जाता. पूण आमच्या ऋषींनी हजारांनी वर्सां पयलीं सावन स्कील आनी स्केल ह्या दोनूय गजालींचेर भर दिला. तांणी स्कील खाशेलें गिन्यान आनी कुशळटायेक आस्थे कडेन जोडून तो आमच्या जिणे दर्शनाचो वांटो केला. आमच्या वेदांनी कांय सुत्रां भगवान विश्वकर्माक समर्पीत केल्यात. सैमान जितल्योय गजाली रचल्यात, जीं नवीं कामां आनी व्हडलीं कामां आसात, तांचें श्रेय आमच्या शास्त्रांनी भगवान विश्वकर्माकूच दिलां. संवसारांत जी डेव्हलपमेंट जाता वा इनोव्हेशन जाता, ताका जाय पडटा तें स्कील भगवान विश्वकर्माची जयंती मनोवपा फाटल्यान आनी ताची पुजा करपा फाटल्यान होच भाव आसा. आनी आमच्या शास्त्रांनी सांगलां, विश्वस्य कृते यस्य कर्म व्यापारः सह विश्वकर्मा. म्हळ्यार सैम आनी निर्मणेची सगळीं कामां म्हळ्यारूच विश्वकर्मा. आमच्या शास्त्रा प्रमाण आमचे सैभोवतणी निर्मणी आनी सृजनां भितर आशिल्ले जितलेय स्किल्ड कुशळ लोक आसात, ते सगळे विश्वकर्माचे दायज. तांचे बगर आमी आमचे जिणेची कल्पना लेगीत करपाक शकनात. तुमी चिंतून पळयात, घरांत अचकीत लायटीचो प्रॉब्लेम जालो आनी इलेक्ट्रिशियन मेळना जाल्यार कितें जातलें? कितें परिस्थिती जातली आमची? आमची पुराय जीण चलताच ती ह्या स्किल्ड लोकांक लागून. तुमी तुमचे भोंवतणीच नदर मारून पळयात. लोखणाचें काम करपी आसूं, मातयेंतल्यान आयदनां करपी आसूं, लाकडाचें सामान करपी आसूं, लायटीचें काम करपी आसूं, घरा पेंट करपी आसूं, सफाई करपी आसूं वा मोबायल लॅपटॉप रिपेर करपी आसूं, ह्या सगळ्यांक आमी तांचे कुशळटायेक लागूनच वळखतात. आधुनीक काळांतले हे आमचे विश्वकर्मा. पूण वांगड्यानो, हाका आनीक एक आयाम आसा आनी ताका लागून चिंताय जाता. ज्या देशांत, जंयचे संस्कृतायेंत, परंपरेंत, चिंतनांत स्किल्ड मॅनपावराक आमी भगवान विश्वकर्मा म्हणटात, थंय परिस्थिती कशी कितें बदल्ली. एका तेंपार आमचे पारिवारीक जिणेंत, सामाजीक जिणेंत आनी राष्ट्राचे जिणेंत कुशळटायेक सगळ्यांत चड म्हत्व आशिल्लें. पूण गुलामींत खूब तेंप काडटकीर कुशळटायेक सन्मान दिवपाची भावनाच आमी विसरपाक लागल्यात. कुशळटायेच्या कामांक आमी किकोंत करपाक लागल्यात आनी आतां पळयात, पुराय संवसार कुशळटायेचेर भर दिवपाक लागला. भगवान विश्वकर्माची पुजा करप हो एक निखटो उपचार न्ही. आमी कुशळटायेचो भोवमान करपाक जाय आनी आमी कुशळ जावपा खातीर मेहनत करची पडटली. आमी कुशळ आसात हाचो अभिमान आसपाक जाय आमकां. जेन्ना केन्ना आमी कितें तरी नवें निर्मितात, कितें तरी इनोव्हेट करतात, कसलें तरी सृजन घडयतात, तातूंतल्यान समाजाचें हित जातलें, लोकांची जीण सुलभ जातली, तेन्नाच आमचें विश्वकर्माचें पुजेचें खरें सार्थक जातलें. स्किल्ड लोकां खातीर आयज संदीचो उणाव ना. कुशळटायेच्या म्हालवजार उदरगतीचे कितले रस्ते उक्ते जाल्यात. येयात तर हे खेपे आमी भगवान विश्वकर्माचे पुजे वांगडाच ताचे फाटलो संदेशूय आपणावपाचो संकल्प करुया. कुशळटायेचें म्हत्व समजप होच आमचे पुजेचो भाव आसपाक जाय आनी कसलेंय काम करपी स्किल्ड लोकांक आमी सन्मानान वागोवपाक जाय. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हें स्वतंत्रतायेचें 75वें वर्स. ह्या वर्सा तर आमकां दर दिसा नवो संकल्प करपाक जाय, नवें चिंतपाक जाय आनी कितें कितें तरी नवें करपाची उर्बा वाडोवपाक जाय. जेन्ना आमी भारताच्या स्वातंत्र्याची 100 वर्सां पुराय करतले, तेन्ना हे संकल्पूच देशाचे सफलतायेची बुन्याद आसतले. देखून हो वेळ आमी वगडावपाक जायना. हातूंत आमकां चडांत चड योगदान दिवपाक जाय आनी हें सगळें करतना एक गजाल आमी मतींत दवरपाक जाय, वखदूय आनी कठोरताय. देशांत 62 कोटीं परस चड वॅक्सिन दिल्यात, पूण तरीकूय आमी सांबाळपाक जाय, शिटूक रावपाक जाय. आनी हय, जेन्ना केन्ना तुमी कितें नवें करतले, नवें चिंततले, तेन्ना म्हाकाय तुमचे वांगडा घेयात. तुमची चीट
वा मॅसेजची हांव वाट पळयतलों. हीच इत्सा परगटावन फाल्यांच्यान येवपी सगळ्या पर्वांची तुमकां परत एक फावट परबी. देव बरें करूं. नमस्कार.